कारमेल किरण कारमेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कोंशा कोंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पाओ कुंशा कुंशा घर गावन गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हरसिले जाऊं तचे पोवित नाव हरसिले जाऊं तचे पोवित नाव कारमेल किरण कारमेल किरण संसारक परगटता सदा दैवी प्रेरण धर्मदूतांची कृती या पुस्तकांतले वाचप. तवल श्रेष्ठ याजक आणि त्याच्या संगात्यांनी धर्मदूतांक भितर हाडले आणि सानेद्रीन सभे हुजेर उबे केले. उपरांत श्रेष्ठ याजकान तांचो असो विचार केलो. त्या मनशाच्या नांवान तुम्ही शिकाय नये म्हणून आम्ही तुमकां कडक ताकीद दिली, पूण तुम्ही तुमची शिकवण अख्ख्या जेरुजलेमान फायज केल्या आनी त्या मनशाच्या रगताक आमकां जबाबदार करूंक तुमी सोदतात. तवळ पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली, आमी देवाक काल जायजे मनशाक न्हय. तुमी कुर्सार उमकळून जिवेशी मरल्ल्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान जिवंत उठयला. ताचे वरवीं इज्रायल परजेन जिणी बदलूंक आनी तांच्या पातकांचे बोक्साणें जडूंक देवान आपले पदवेन ताका मुखेल आनी सडवणदार म्हूण उंच उबारला. ह्या सर घडल्या संगतीक आमी आनी पवित्रत्मो साक्ष. आपणाक काल जातल्या सुमेस्तांक देवान होस पवित्रत्मो दिला. हे आयकून सानेद्रीन सभेचे सांदे रागान इतले उसांबळ जाले. धर्मदूतांक जिवेशी मारूंक तांणी आलोचन केली. देवाचें उतर हें. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आयचें पयलें वचप आमी आयकलें आनी ह्या दिसांनी परत परत आमी आपोस्तलांचे कृत्यांतलीं जायतीं घडितां आयकत हांव. आमी जाणा आपोस्तलांचें कृत्य म्हणटा आसतना बाराय आपोस्तलांची कृत्यां तांतूं नांत पेद्रू आनी पावलो आनी हेर थोड्यांची बार्नबास आनी थोड्यांची मात्र आसा चकड्यांची नांत. तरी पूण जें कितें पेद्रू आनी ताच्या संगत्यांनी केलें तें निजायकी आमकां आयच्या काळाक एक इन्स्पिरेशन म्हूण येत वा एका तरेचें उत्तेजन दिवचें तसलीं कामां. आनी आयच्या दिसा सानेद्रीन सभे मुखार धर्मदूतांक उबे केल्यात. कित्या खातीर? दोन कारणां आसा. दोन कारणां खातीर धर्मदूतांक सानेद्रीन सभे मुखार तांकां हजर केल्यात. कित्याक? कितें केल्लें तांणी? कितें सूख केल्या तांणी? तांणी केल्लें सूख कितें? सानेद्रीन सभा म्हणटा तुमी सूख केल्या. कसलें सूख केल्या तुमी? एक, त्या मनशाच्या नांवान शिकय नजो म्हूण ताकीद दिल्ली तुमी उल्लंघन केल्या. पळय थंयसर बरोवन गेलां जेजूचें नांव सयत काडनात जुदेव. त्या मनशान कितें सगळें केल्लें म्हूण तुमी सांगतात पळय तें करून असो म्हणून आमी तुमकां ताकीद दिल्ली. म्हळ्यार हाच्या पयलें तांकां धर्न बंदींत घालून जागवण दिल्ली. सोडल्या उपरांत परतून ते वचोन तेंत करतात. एक आरोप तो. दुसरो आरोप कितें म्हळ्यार जेजूच्या मरणाक सानेद्रीन सभास जबाबदार म्हूण ते सांगताले. पळय तांचे धैर्य पळय धर्मदूताचे.
तुमीच कारण म्हण ते बोट चुकून सांगतले पप्लीकर. आनी ह्या दोन कारणां खातीर परतून तांकां सभे मुखार हाडले आनी वट्टारे जावन तांणी सांगचें इतलेंच, तुमी आमकां मर्याद दिवना, आमच्या उतरांक मर्याद दिवना, आमकां मान दिवना, तुमी आमकां खाल जावनात, आमी कितें सांगलें तें तुमी करूंक आयकूंक नात. पेद्रुजे साहब कितें थंयसर पेद्रू म्हणालो, देवाक आमी खाल जायचे मनशाक न्हय, देवाक आमी खाल जायचे मनशाक न्हय. हांगासर आमी उडासो दवरूंक जाय मुगाच्या भावा आनी भयणी, जेजूचे फाटलो अवतार कोण आसात वा दमदूत कोण आसात, आजून ते संपूर्ण थरान जेजूच्या वाटेचे वा क्रिस्तांव म्हणलें तेंच भिल्लो नासतना जिवो नासले. आनी हे थोड्याच दिसांनी थोड्याच म्हयन्यांनी घडिल्लें घडिता हें. आनी अशें आसतना ह्या जेजूच्या फाटल्या उदारांनी मागणें खरीचें जाल्यार सो देवाचें सिनोगोगा वचाचें, कितेंय तांकां गरज आसा बली भेटयचें जाल्यार ह्या जग जायचें तांचोच, कितेंय तांकां करूंक आसा धर्मीक रितीन जावं पुरो आनी खंयच्याय रितीन खंयचीय गरज आसा जाल्यार तांणी फाटी परतून जू देव सिनोगोगाकच वचाचें, जू देवांकच भेटाचें, तांच्याच ह्या जगा सरशीन वचाचें. आनी त्या देखून सानेद्रीन सभा म्हणटा, तुमी कोणी परकी न्हय, तुमी आमच्या कंट्रोलार आसात, तुमी आमच्या अधिकाराच्या व्याप्तेर आसात, तुमी आमच्या भायर नात. देखून ते सवाल करतात, देखून ते तांकां अरेस्ट करतात, देखून तांकां जागवण दितात. आनी हांगासर तांणी दिल्लें कारण आसा देवनिंदा, तुमी देवनिंदा करतात म्हणून तांकां शिक्षा दिवंक ते तयार जाल्ले. पूण पेद्रू शिदा जाप दिता आनी म्हणटा सानेद्रीन सभेक, आमी तुमचे आनी मुखार आयकनाव, आमी तुमकां खाल जायनाव, कित्याक आमी सत कितें म्हणून आज जाणा जाल्या, सत कितें म्हणून जाणा जाल्या. कशें तें सानेद्रीन सभेक तितल्या धैर्यान पेद्रू अशी जाप दिता, कित्याक म्हळ्यार येदोळ पर्यान मोयजेन कितें सांगलें, मोयजेन कितें उपादेश दिल्यात, मोयजेन कितें देवाची ती आयडिया ऑफ गॉड, देवाची देव म्हळ्यार कितें म्हूण कितें सांगलें, हें सगळें पातयेवन आयिल्लें एकच फावटी तांकां पाटी मुखार रावचें जाल्यार कितें कारण आसचें. सानेद्रीन सभेचो मनोभाव कितें आनी तांणी शिकयल्लें कितें म्हणून आमी समजूंक जाय. प्रत्येक जावन हांगासर सानेद्रीन सभा कितें करता की म्हळ्यार आमकां देवान नेमलां म्हणल्या एका कारणा खातीर, जें कितें आमी सांगता तें सक्कड पातयेचें आनी सक्कड आयकचें आनी त्या प्रमाणें चलाचें म्हणून लोकांचेर चड आनी चड दबाव घालताले, आपणाचो अधिकार चलोवंक सदांय प्रयत्न करताले. आनी खंयचेय ते निर्धार घेत जाल्यार हे सगळे नियमशास्त्र खालस आमी करता म्हणून सांगताले. पाटी सवाल करूंक नातल्ली, खंयचेय कितें सांगल्यार साखरा बरी खाल जायचें पडटालें. पूण आपोस्तोल तयार जावंक नात, आपोस्तोलांनी तांचे हें पुरा आमी पात्य ना म्हणाले, हें पुरा करूंक आमी तयार ना म्हणाले. आनी ह्या वेळार आमी समजता एका लेकार ते म्हणटात, तुमची सभा मनशाची सभा देवाची सभा न्हय, तुमची सभा मनशाची सभा जावं पुरो मयजेन तुमकां सांगलें, तुमकां नेमियरलें, तुमकां जें कितें सांगूंक दिलां तें सांगलां आनी तुमी सांगतात. पूण हे एका लेकान पेद्रू आनी आपोस्तोल सांगतात, ही तुमची मनशाची सभा, कित्याक तुमी जें कितें सांगतात तें नियमशास्त्रकाल सभार फावटी आसना, पूण देव कितें सांगता तें शासनाचें, तुमी कितें सांगतात आतांचें आनी क्षणीक मात्र. पूण देव आमकां संपूर्ण सताक पळयता, देव संपूर्ण सत सांगता जाल्यार तुमी तें संपूर्ण सत वळखनात. देखून मगाच्या भावा आनी भयणी पेद्रू आनी ताचे संगाती जू देवा मुखार रावतात, जू देवाक मुखार रावन तेच म्हणटात आमी सताक जाणाव, सत म्हळ्यार कितें म्हण जाणाव. कित्याक म्हळ्यार येदोळ पर्यंत नियमशास्त्र शिकयतालें कितें, मोयजेन शिकयल्लें कितें, देवा विशयान कितें शिकयल्लें, देव म्हळ्यार पर्वतार आसचो, देव म्हळ्यार भायर आसचो, देव म्हळ्यार एक नितीदार, तूं बरें करता जाल्यार तुका बरें करता, वायट करता जाल्यार वायट करता म्हणलें शिकोवण नियमशास्त्रान मेळटा, मोयजे हें शिकयता. आनी अशें आसतना हरएक तांणी करचीं कामां, हरएक बलिदान जावंक पुरो, एकामेका थंय आसचो संबंद जावंक पुरो, हरएक ह्याच दिशेन वेता. तूं बरें करताय जाल्यार तुका बरें करता, तूं वायट करता जाल्यार वायट करता, तसो आमचो देव. देखून आमी तशें चलता
अब्रामाचे कळ्ळे आमी मोयजेचे भाऊ आमी देखून ताणें सांगले बरी आमी अशें करता म्हणून ते शिकयतले. पूण पेद्रो आनी ताचे शिश्य जेजू पुनर्जीवन जाले उपरांत जेजून कितें सकट शिकयिल्लें तें परतून उगडासा घडटात आनी म्हणटात आमचो देव भायर आसचो न्हय, आमचो देव दोंगरार आसचो न्हय, आमचो देव खंयसर गी आमच्या भायर आसचो आमकां परकी न्हय. ते म्हणटात देव जावन आसा इमानुएल, देव जावन आसा आमचे थंय आसचो, आमचे मोदे आसचो, आमचे संगता आसचो. देखून तो वंश सिंहासनार बसोन ना, पगार आमचे मोदे तो बसता, आमचे संगता तो चलता, आमचे संगता तो उलयता, आमचे हे जिबेत ताणें वांटून घेतलां. देखून तो परकी न्हय आमकां, तो आमचोसो, तो आमचोसो. देखून तो बिलकूल उनितीदार जायना, भगार आमचो बापय जाता, आमचो भाव जाता, आमचो शेजारी जाता, आमचें सर्वस्व कितें आमचें म्हूण आसात तें तो जाता. आनी हें देवाचें चिंतप ह्या आपोस्तलांक आयिल्लेच. ते सनातनी सभेक म्हणटात आमी तुमी कितें देवाची आयडिया तुमी दिल्या ती आमी पातयेनो, कित्याक सत कितें म्हूण आमकां समजलां, जें कितें सत आसा तें आमी पळयलां, आमी आपडलां, आमच्या अनुभवाक आयलां, आनी तेंच आमी आतां सगळ्यांक सांगतांव. देखून म्हाका भावा आनी भयणी, कुर्सार मरोन जिवन जल्लो जेजू आमी जाणाव तो पातक्यांक सोदून गेल्लो, सुकलेल्यांक भोगसूंक तयार जाल्लो. मरणार कुर्साच्या मरणार सयत मरणार थंय सयत सुकलेल्यांक भोगसूंक सर्गींच्या रसान तुमी आसतलोय म्हणलो जेजू. आनी अशें आसतना ते म्हणटात आमी त्या जेजूक विदेश जाता, तसल्या आमचे संगता रावच्या, आमच्या ह्या दिसपट्या जिवितांत चलत्या जिवितांत संगता रावच्या जेजूक आमी विदेश जाता. कित्याक तो आमचे कश्ट जाणा, तो आमचे जिवीत जाणा, तो आमचे बरें जियेला. देखून तसल्या जेजूक आमी विदेश जाता, सोडल्यार तुमकां न्हय. कित्याक तसलें विदेहीपण आयलें तांचे थंय मुगाचे भाव आनी भयणी, एक ओपार बायबलांत आसा ती आमी जाणाव एक रयत कोणताना ताका कितें दिर्वे मेळ्ळें की मोती मेळ्ळीं, मोतयां मेळ्ळीं पूर्ण दवरलीं. ताणें परतून तीं दांपलीं, घरा गेलो, ताका आसलें इल्लें घर, इल्लेसो जागो आनी कितें आसलें, ल्हान ल्हान कितें आसलें पुरो ताणें एकठांय केलें, पुरो विकलें, येवन तो जागो मोला घेतलो. ताका स्वर्ण वरी येतें, मोती मेळ्ळां म्हणून दुसऱ्याची भूंय ती गादो, पूण ताका स्वर्ण वरी येतें तो म्हणटा ना, म्हाका हांगासर हें दिर्वें आसा, हें दिर्वें म्हाका जाय, दिर्वें मात्र न्हय हें सगळें म्हाका जाय, तर जें कितें म्हजें आसा तें पुराय एकठांय करता, तें विकता आनी हो मोलाक घेता, कित्याक तें म्हाका जाय. मोगाच्या भाव आनी भयणी, हें जावन आसा विदेपण त्या पेद्रो आनी ताच्या संगत्यांचें. सुरविल्ली पवित्र सभा पुरो विकून शिशांच्या पांयां तळ तें व्हरून दवरतालें खंय आमी आयकत हांव, जें कितें तांचें थंय आसलें तें सगळें विकून ताणी तो दुडू जावं दे आनी कितें जावं दे शिसांच्या पांयान थोडे व्हरून दवरताले. कित्याक म्हळ्यार ताणी म्हणलें हें जावन आसा आमचें विदेही पडो, कित्याक आमी जेजू क्रिस्त म्हणलें एक दिर्वें आमकां मेळ्ळां आनी त्या दिर्व्या मुखार दुसरें खंयचेंच व्हरतें न्हय. कित्याक वयर तावन देवन आयिल्लो जेजू क्रिस्त तोच आमचें दिर्वें. देखून ते पुरो सोडतात आनी आपणाक जेजू जाय म्हणून ताच्या फाटल्यान वेतात, असलें विदेहीपण दाखयतात, कित्याक ते सत कितें म्हूण जाणात. जेजून तांचे पसून कितें केलां म्हूण तें जाणात, जेजू कित्याक तांचे संगता आसा म्हूण तें जाणात. ते पातकी जावन आसल्यारी अस्कत आसल्यारी जेजू आपणाची फार्त घेता म्हूण तें जाणात. देखून ते विदेय जातात. विदेयपण कोणेंय फोर्सफुली घालूंक जायना, विदेयपण कोणेंय तुका दबाव घालून मारून बडोवन विदेयपण जोडूंक जायना. विदेयपण जोडचें जाल्यार तो मनीस म्हजे खातीर आसा म्हणून एक बगप येजे आनी तें बगप पेद्रो थंय ताच्या शिशा थंय जायत्या त्या भाव भोंवडां थंय आयलें, जेजू म्हजे खातीर आसा आनी त्या देखून ते म्हणटात आमी तुका शरण जाता. असलें विदेयपण मोगाच्या भाव आनी भयणी आज पवित्र सभा आमची थावणी आशेता. जावं पुरो आज सगळी पवित्र सभा एक साक्ष जावन, जेजूक एक साक्ष जावन जियेता. आयच्या संवसारार जायतीं कानुणां येतात, जायतीं कानुणां येतात, तीं सगळीं सडाव जावन जिवाक विरोध करचेत आसले. जावंक पुरो दया मरण, जावंक पुरो एबोर्शना विशयांत, जावंक पुरो हेर इतर सगळ्या जायत्या विशयांत, जावंक पुरो सभार लोक दुसऱ्या राष्ट्रांत जावन आनी एक राष्ट्राक येता आनी तांकां एक्सेप्ट करना दुसऱ्या राष्ट्राचे आनी असले जायते आर्थीक रितीन, सामाजीक रितीन, सांस्कृतीक रितीन, धार्मीक रितीन
कितें सगत या सोंदी पवित्र सभा मात्र आज घट्ट रावन सांगता हे तुम्ही सूख करतात. हे क्रिस्ताच्या शिकवणे प्रमाणे ना म्हणून सांगचे तसले धैर्य आसा जाल्यार पवित्र सभेक मात्र. आनी आज संसार कितें एक कानून हाडून दे जावं पुरो ते एबोर्शना विशयान जावं पुरो दया मरणा विशयान जावं पुरो आनी कितेंय तें जावं दे पूण तें कानून आयिल्ल्यांस सकट गोवन पवित्र सभे पळयतात आनी म्हणटा पवित्र सभा कितें म्हणटा हाचे विशयांत म्हणून म्हळ्यार पवित्र सभेक एक नैतीक हक्क आज आसा. पवित्र सभा संवसाराच्या जे कितें चाल ते संगती आसात संवसार सारकें म्हणटा तें सारकें न्हय म्हणून पवित्र सभा शिकयता कित्याक वॅल्यूज आर हायर जें कितें आमचें जिवीत फकत चार दिसांचें हांगाचें मात्र न्हय तें सासणाचें त्या देखून जे कितें वॅल्यूज आसात ते आदी आसले आतां आसले ताका मोल आसा. तें मोल थंय उगडयना वॅल्यू कितेंय आसूं दीत गूण आसात शेगूण आसात ते मोल उगडंक घेनात ते केदाळे आसात सासणाचे ते त्या देखून तें घट्ट धरता पवित्र सभा आनी म्हणटा संवसार कितें कानून करता जाल्यार तें सारकें न्हय असली ही वाट सारकी ह्या वाट्यान आमी वचोंक जाय म्हणून जायते फुडें सांगल्लें आसा. आनी हाच्या विशयांत जायते डॉक्युमेंट्स आमकां पाप साहेब दिता परिसरा विशयान जावंक पुरो ग्लोबलायजेशन जावंक पुरो वा कितेंय तें जावं दे पवित्र सभा एक उतर सांगता आनी तसलें एक उतर सगळ्या संवसार मुखार दवरचें तें नैतीक हक्क पवित्र सभा सभेन जोडून घेतला. आनी त्या देखून मगाच्या भावा आनी भयणी आमीच ती पवित्र सभा खाली पाप साहेब दिता पाप साहेब सांगता म्हणून न्हय पाप साहेब सांगता आमच्या सकळांच्या तर्फेन सांगता तो ताच्याच बोल सांगले सांगना आमच्या सकळांच्या तर्फेन जेजू क्रिस्तान आमकां कितें शिकयलां म्हूण सांगता. देखून पवित्र सभेन सांगचें म्हळ्यार वा पाप साहेबान सांगचें म्हळ्यार हांवें आनी तुवें सांगलें बरीच कित्याक तो आमचो प्रतिनिधी आनी ताणें सांगलां तें हांव मानून घेतां आनी तें हांव ही सांगता. आनी त्या देखून जें कितें पवित्र सभा शिकयता ताचे खातीर आमी रावंक जाय. जें कितें पवित्र सभा आमकां सांगता ही जावन आसा वाट त्या वाटेन चलचें म्हजें काम आनी तें काम हांव करता आसतना संवसार म्हाका विरोध जातलो संवसाराची संगती विरोध रावतल्यो संवसाराक लबतली मनशां विरोध रावतले आनी तरी पूण तो व्हडलो पेद्रू परी आमी सांगूंक सांगता आमी पयलें देवाक आयकाचें ताचे उपरांत बाकीचें सगळें देव सकळ संगती जाणा आसा आनी जें कितें आमकां गरजेचें न्हय फकत आयच्या दिसाक आयच्या काळाक फुडल्या काळाक कितें गरजेचें तें तो जाणा. आमी दोंगराच्या मुळांत आसा देव दोंगराच्या वयर आसा वयर आसल्यांक जायत्यो संगती दिसतात पूण आमकां सकल रावल्यार गुडो मात्र दिसता गुड्याचे फटले कुस आमकां दिसना ताच्या दिसल्यान कितें सगळें आसा थंय जीव आसा गे आनी कितें आसा आमकां कळयतना पूण वयतान पळयतल्याक सर्व संगती क्लियर आसात पूण आमकां सकळ क्लियर ना. देखून आमी चड आनी चड संवसार कितें सांगता तें सांगलें कुठलें हां हें सत म्हणपात येता हाच्या फाटल्यान कितें येता म्हणून आमकां कळयतना थोडे संगती गजाली सांगची जाल्यार आतां हें हाच्या भायलें पाम ऑयल म्हणटा हांव आमी पाम ऑयल आतां मस्त यूज करनासा हांव आमी पाम ऑयल पाम ऑयल खंडीत जावन बरें भारी बरें म्हणून बारीकस हाचे विशयान प्रचार चल्लो कित्या खातीर म्हळ्यार आमच्या भारतांत नारळाचें तेल भोव बरें म्हणून आमी पातयतलो हर एकाक आमी यूज करतले हांव आनी युरोप कंट्रीजांनी तांणी कितें केलें तांचे प्रॉडक्ट्स आसा ते मार्केटींग करचें जाल्यार जे कितें आतां भारतांत आसा तें मारून उडयचें देखून तांणी सांगूंक सुरू केलें नारळाचें तेल यूज केल्यार कॅन्सर येता आनी कितें येता आनी कितें येता आनी त्या देखून आमी चिंतलें भियान वय हें सारकें तांणी सांगलें हें बरो सायंटिफीक आमचें सायंटिफीक न्हय म्हणून पूण आमच्या मालगड्यांनी कितलीं वर्सां तें यूज केलां तें मोर नारळ तेल यूज केल्लें मोर ना कॅन्सर येवना पूण आमी कितें चिंता आं तें पुरो सायंटिफीक तांणी सांगलें करेक्ट आमी तें पुरो चिंतूंक येवसाना पाम वयल हाडलें नारळ तेल कण्ण उडयलें कोणाक नाका पूण आज दुसरी तो स्टोरी येता पाम ऑयल कॅन्सर हाडटा नारळ तेल हाडिना म्हणून पळय आमी जें कितें संवसार सांगता तें घडयेन धरता कित्याक आमकां त्या घडये तें करेक्ट म्हूण दिसता त्या घडये त्या काळाक करेक्ट म्हूण दिसता पूण केदळथावन देवान येयल्ले संगती आमकां घडयेन विसरून वेतात आमकां तें नाकास म्हूण जगता देखून पेद्रू बरी आमी हें समजूंक सोंपोवंक जाय खंयचे आयच्या काळाक बरें म्हूण चिंता फाल्यांच्या काळाक कितें बरें गी म्हूण आमकां कळयतना देव जाणा
देखुनो देवाचे पयले आयकता हांव बायबलांक कितें सांगलां आयकता हांव जेजू क्रिस्त पवित्रत्व मुखार आमकां कितें सांगता तें आयकता हांव आनी तशें चल्ल्यार मात्र आमी सत कितें म्हूण जाणा जाता मात्र न्हय सुटकेचे आमी मनशां जाता स्वतंत्र मनशां जाता असलें स्वतंत्र पेद्रूक मेळिल्लें ताचे संगताक मेळिल्लें सानिद्रीक सभे सयत तुमी सारकें करिनात म्हणून सांगूंक धैर्य मेळिल्लें तसलें धैर्य आमकां येवं दी तसलें स्वतंत्र आमकां येवं दी म्हण आमी मागया नमन तुका ये जेजू बालका वंदन तुका बेसाव आमचेर गाल वळय कुरपेजर वेंगे तुजा सदा सांबाळ दवो बेसाव आमचेर गाल वळय कुरपेजर वेंगे तुजा सदा सांबाळ दवो ये जेजू बालका नमन तुका तुझा सदा संबंध मन